सगळ्यांक गुड मॉर्निंग आणि हॅपी रिपब्लीक डे. आयज असो दीस आसा ज्या दिसा इन 1950 आमच्या भारत देशाक एक संविधान मेळ्ळें, कॉन्स्टिट्यूशन मेळ्ळें आणि आमचो भारत देश हो रिपब्लीक जालो, डेमोक्रेटीक जालो. हेचो अर्थ इतलोच की ह्या देशान जितले लोक रावतात तांकां जस्टीस दिवपाक लागून, तांकां न्याय दिवपाक लागून एक कॉन्स्टिट्यूशन आमचें तयार जालें. आनी तेंच कॉन्स्टिट्यूशन तयार जाल्या उपरांत आतां आमी 75th रिपब्लीक डे आसा आमचो तो आयज सेलिब्रेट करता. आतां इतलीं वर्सां ह्या रिपब्लीक डे सेलिब्रेट करून आमची डेमोक्रेसी खंय पावले आनी कशी जाले ही सगळ्या लोकांक खबर आसा. जितले आमचे फ्रिडम वाडपाक जाय आसले, जितलो आमचो जस्टीस मेळपाचे चान्सीस वाडपाक जाय आसले, ते दिसान दीस ह्या बीजेपीच्या अंडर कमी जायत आहा. आनी तो लोकांक एक भंय जाला की आमी डेमोक्रेटीक आसा ते परते डिक्टेटरशिपान पावता काय. जो जस्टीस आमकां कायद्यान बरोवन दिल्लो आसा, आमकां जो मेळपाकूच जाय आमचो रायट, तो रायट आमच्या कडल्यान हो बीजेपी सरकार काडून घेता काय. आमच्या गोंयानूच जर पळयलें जाल्यार आमच्या गोंयकारांक जो रायट आसा, ह्या गोंयचे एक्चुअल खरे भूमिपुत्र जावन आमचे गोंयकारांचे हक्क, आमच्या गोंयकारांचे रायट जे कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां बरयला. जशें आमचें कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा की आमचे इंडियेन आमी वी हॅव युनिटी इन डायवर्सिटी. आमची डायवर्सिटी आसा, प्रत्येक राज्याची डिफरंट आयडेंटिटी आसा, प्रत्येक राज्याचे डिफरंट कल्चर आसा, डिफरंट लँग्वेज आसा. ही आयडेंटिटी हो कल्चर राखून दवरपाक लागून आमकां कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां रायट दिला. आनी तोच राखपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो ह्या पक्षाचो जन्म जालो, बर्थ जालो. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमच्या गोंयकारांचे, आमच्या गोंयान रायट राखपाक लागून इन अ कॉन्स्टिट्यूशनल वे कायदो धरून तो करपाचो आमी थारायलें आनी आमची पार्टी फॉर्म जाली. 2021 नोव्हेंबरान ही जी पार्टी फॉर्म जाली आमची, ती जाल्या उपरांत एक इलेक्शन आमी कंटेस्ट केलें. आनी तेच्या पयलीं पार्टी फॉर्म करच्या पयलीं 2017च्यान जी पार्टी गोंयकारां मदीं रावन गोंयकारांक गोंयकाराचे हक्क दिवन, गोंयकारांचो आवाज दिवन 2017च्यान काम करीत आसा. 2017च्यान जे आमी काम चालू केलें, तें काम इतले बेगीन इतलें व्हडलें जातलें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें. पण लोकांच्या आशिर्वादान आनी स्पेशली सगळ्यान इम्पॉर्टंट जे आमचे क्रांतिकारी भाव आनी भयणी आहा गोंयकार, तेंच्या मेहनतीन, तेंच्या हार्डवर्कान, तेंच्या सॅक्रिफायसान ही पार्टी आज ह्या लेवलाचेर पावली. ती पार्टी फॉर्म जाली. जेन्ना आमची पार्टी आमी डिक्लेअर केली, व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार जेन्ना आमी पॉलिटिकल वयता म्हणून जेन्ना आमी डिक्लेअर केलें, तेन्ना आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन जो एनजीओ आसलो, सोसायटी आसली, त्याच्या अकाउंटान फक्त 2 लाख रुपये आसले. पूण काळजान ती उमेद आसली, काळजान ती पॅशन आसली. ह्या आमच्या जमनीक लागून, आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून तो मोग आसलो आनी त्या मोगान आमी फुडें वचत रावले. जशें जशें आमी फुडें गेले, आमी फेब्रुवारी 2021 आमचे पार्टी फॉर्म करपाक आमी एप्लिकेशन घातलें. त्यानंतर नोव्हेंबरान आमची पार्टी फॉर्म जाली. खूब अडचणी येयले, आमचेर कंप्लेनी घातले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पोगो बिल म्हणून कितें तरी हाडटा आनी ते अनकॉन्स्टिट्यूशनल आसा, एंटी इंडियन आसा म्हणून आमचेर कंप्लेंट्स घातले. इलेक्शन कमिशनाक
कोणे तरी कंप्लेनी धाडून आमच्या पार्टेक रजिस्टर करपाची न्हू आमची पार्टी म्हणून रिक्वेस्ट केली. आता इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया ही एक ऑटोनॉमस बॉडी आसा, एक इंडिपेंडंट बॉडी आसा. त्यांच्यानी आम्ही जो त्यांना रिप्लाय दिलो की आमचे पोगो बिल कशें कॉन्स्टिट्युशनल आसा. तसोच रिपब्लीक डेची नोंदणीत परबी जशें सगळ्यांनी उलयले तशें आयज हो एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॅमिली तांकां लागून हो खोशयेची परब आसा. आयज तुमी पळयलें की कशे तरेन आमी स्ट्रगल केलें, कशे तरेन ही पार्टी एक पयलेच इलेक्शनाक कंटेस्ट करून आयज एक स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. आमी सदांच चिंतताले की आमचो फ्लॅगाचो कलर कसो आसचो, फ्लॅग कितें आसचो. एक फ्लॅग म्हणल्यार खंयची कंट्री, खंयचो एक क्लब, खंयच्या ऑर्गनायझेशना लागून प्रायड मुवमेंट. तो जेन्ना वेव जाता तेन्ना एक आंगार काटो येता खंयच्याय कंट्रीच्या हितून जावं खंयच्या ऑर्गनायझेशना हितून. तसोच जो आमचो फ्लॅग आसा तोवूय आयज आमी अनावरण करता, तोवूय तुमच्या फुड्यान मांडटा. आयच्यान जे आमचे मुवमेंट फुडें जातले, जे पॉलिटिकल जावं आनी कसले जावं, तेका लागून हो आमी फ्लॅग आसलो, हो फ्लॅग आमी आयज उक्तावण करता. आनी तो फ्लॅग तेजे दोन कलर आमी दवरलेलो आसा. पयलो म्हणल्यार रेडिश ब्रावन कलर. हो एक आमची पॅशन, एक आमचे एग्रेशन आनी तशेंच आमच्या मातये प्रती मोग. आमच्या मातयेक लागून जे आमी कितें करता तो मोग तुमी पळयतात. तो मोग तो रेडिश ब्रावन हो कलर दाखयता. तसोच जो ओशन ब्लू कलर आसा तो सिन्सिरिटी दाखयता, तो स्टेबिलिटी दाखयता. तो एक जो आमचे मदीं जो एक सामको हें आसपा जाय की एक स्टेबिलिटी आसपा जाय ती दाखयता. आनी तशेंच तरेन आमी हो दोनूय कलर आमी ते चूज केल्ले आसा. खूब जाणां विचारले, जे एक्सपर्ट आसा तांकां विचारले, मागीर आमच्या भुरग्यां मदीं आमी गेले तांकां तेन्ना विचारले. तशें करून हो कलर आमी चूज केल्लो आसा. आनी हो फ्लॅग जो आसा तो आयच्यान आमी अनावरण करता. हो तुमच्या मुखार आनी अख्खे गोंयच्या आनी अख्खे जनतेच्या मुखार आमी हो फ्लॅग दवरता. देव बरें करूं. हांव मागता आमचो विश्वेशान हो फ्लॅग आतां तुमच्या फुड्यान दाखयला. पूण हो फ्लॅग नाजाल्यार कलर सिलेक्ट करपाक इतले आमकां प्रॉब्लम जालो. जी फ्लॅग दाखय इतलो प्रॉब्लम जाले, म्हणजे कन्फ्युजन आसले की कसलो कलर सिलेक्ट करपाचो. डिफरंट कलर सिलेक्ट जाले. आमची हांगा मिटिंगूय जाली. ते मिटिंगेक आमी दुसरो सिलेक्ट एक्चुअली फायनल केल्लो. पूण मागीर परते आनी थोडे आमकां मागीर थोडे एक्सपर्ट्स मेळ्ळे जेंच्यांनी आमी जो कलर सिलेक्ट केल्लो तो कित्याक नाका हे आमकां तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. सो हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन पयलीं म्हटल्यार जे मिटिंगेक हजर आसले जेंच्यांनी हो फ्लॅग चूज आमी एक कलर चूज केल्लो तो आमी फाटीं घेतलो आनी मागीर आतां हो केलो. सो ते सगळ्या भुरग्यां कडेन माफी मागता, सॉरी मागता की आमी परतो दुसरो कलर जो चूज केलो तेन्ना परती आमी मिटींग घेवंक ना. सो म्हाका दिसता की तुमी अंडरस्टँड करून घेतले आनी म्हाका हें दिसता की जो फ्लॅग आमी आयज तुमच्या फुड्यान दवरला, गोंयकारांच्या फुड्यान दवरला आनी पार्टेक दवरला, तो सगळो तुमच्या काळजान आसतलो, तुमच्या मनान आसतलो आनी तुमकां तो आवडटलो. आनी त्या फ्लॅगाचेर तुमी जसो ह्या भारत देशाच्या फ्लॅगाचेर तुमी मोग करता तसोच फ्लॅग, होय फ्लॅग तुमी तुमच्या काळजाक लायतल्यात, काळजान दवरतल्यात, मनान दवरतल्यात आनी हो फ्लॅगाक केन्नाच सकयल देंवपाक तुमी दिवचे ना. हो फ्लॅग सदांच वयर फ्लाय जातलो, वयर चडटलो आनी दिसान दीस वयरूच पावतलो. हांव मागता आमचो साऊथ गोवा लोकसभा कॅन्डिडेट रुबर्ट पेरेरा तेच्या कडेन की फायनल स्टेटमेंट हेजेर तुमी करचें. जी आमकां एक खुश खबर येयले आनी आमी जे आउट केले. आमची पार्टी आता स्टेट रेकॉग्नाइज पार्टी जाल्ली आसा. ही सादी पार्टी उरलेली ना. आता हेची एक गजाल सांगता तुमकां. कायदो कितें म्हणटा, इलेक्शन जाले की 3 म्हयन्यान तेंचो पोल सर्वे जाता. तेंची एक कमिटी बसता इलेक्शन कमिशनान. ती पळयता खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचे परफॉर्मन्स कशें आसा. 2-3 कायदे आसा. एक कायदो आहा तो 6% वोट शेअर पडपाक जाय आनी 2 आमदार येवपाक जाय. आमी तेतून काय क्वॉलिफाय जायना, आमचो एकूच आमदार आहा. आनी दुसरो एक आहा जो लास्ट पॉयंट आहा तो म्हटल्यार 8% वोट शेअर.
खंयच्या इलेक्शनाक आमदार तेतून आसून 8% एंड एबव जर वोट शेअर पडली जाल्यार ती पार्टी ऑटोमॅटीक ती स्टेट पार्टी जावपाक जाय. पूण आमकां 2 वर्सां स्टेट पार्टी करूंक ना. आमी जेन्ना ZP इलेक्शनाक सीओन गेले आल्तीन ऑफिसान, 2 सीओ आतां तिसरो सीओ येयला, ते सगळ्यां कडेन आमी जेन्ना उलयले तेन्ना एकूच आन्सर येयलो की आमी एलिजिबल ना म्हणून. आनी आमकांय खबर ना हो कायदो आमकां कसो मिस जालो, आनी जेच्या कडेन आमी आमचो लिगल ओपिनियन घेतालो तो एक एडवोकेट आसलो. तो एडवोकेट फक्त पॉलिटिकल पार्ट्यांचें रजिस्ट्रेशन करता आनी दुसरें तेजें कांय काम ना. पूण तो 8%च्या पॉयंटाक कसो मिस जालो आमकां खबर ना. आतां तो मिस जालो काय मिस केलो आमकां खबर ना, आमकां भितरली आयडिया ना. पूण फाटीं जेन्ना आतां लोकसभा इलेक्शनाक आमकां सिम्बॉल जाय आसलो म्हणून आमी अजय आमचो सीओन गेलो तेन्ना तेच्या ऑफिसराक जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना तांकां तेची कांय आयडिया नासली की पार्टी स्टेट रेकॉग्नायज कशी जाता. ते जाल्या उपरांत परते हांव आनी अजय ऑफिसान गेले. आमी थंयच्या ऑफिसराक मेळ्ळे. मागीर आनी एक कोण ऑफिसर येयलो, 3-4 ऑफिसर येयले, कॅबिनान बसले. आमी तांकां कायदो दाखयलो की खंयच्या कायद्या अंडर आमी स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी जावपाक जाय, आमचो हक्क आसा, आमचो रायट आहा. जाल्यार तेंच्यांनी मागीर दिल्ली फोन केलो, कोणाक तरी तेंच्यांनी फोन मारलो. तो फोन मारला तो सांगता, ताका एक्सप्लेन केलें पयलीं कितें आहा कशें आहा तें. तेचे उतार आमकां थंयच्या सीओच्या ऑफिसरान आमकां सांगलें, कित्याक तो ऑफिसर आसलो तो थंय त्या हेच्या कडेन फोनार उलयतालो, फोन लावड स्पिकराचेर नासलो. तेणी सांगलें की तेणी ताका कितें सांगलें ऑफिसराक की ये पार्टी स्टेट रिकॉग्नाइज पार्टी होने से कैसे मिस हुआ हमको मालूम नहीं, ये होना चाहिए. गोंयान आतां इतलेशे पार्टी आहा, एका पिटीचेर सगळो इलेक्शनाचो पोल सर्वे येता, पोल डेटा येता. तेजेर आमच्या पार्टीचो 9.81% शेअर क्लियर कट दिसता. हे दिसता आसतना ही पार्टी स्टेट रेकॉग्नायज जावपाची कशी मिस जावपाक शकता, आमकां प्रश्न पडलो. पूण आमी हार मानूंक ना. आमी लेटर केले, तांकां मेल केली, तांकां नॉन स्टॉप आमी ECIक फोन करीत रावले, पूण ECIचे फोन चडशे टायम कोण घेयना. मागीर आमी हांव आनी अजय दिल्ली गेले. दिल्ली वचून आमी त्या ऑफिसराक मेळपाची ट्राय केली, पूण आमकां थंयसर त्या ऑफिसराची अपॉयंटमेंट मेळोंक ना. मागीर आमी थंयच्यान आमकां तेंच्यान सांगलें थंय एक्सटेंशन नंबर्स आसा, थंय 2 फोन दवरतात ते लँडलायन नंबर्स, थंयच्यान एक्सटेंशन नंबर डायल करपाचो आनी त्या ऑफिसरा कडेन उलोवपाचें. थंयच्यान एक नंबर जावन तो दुसरो दिता, तिसरो दिता, चवथो, पांचवो जाल्या उपरांत तो ऑफिसरा कडेन तूं पावता. हे सगळें आमी ट्राय केलें, पूण लास्ट मेरेन आमकां तो ऑफिसर मेळोंक ना, आमकां तेच्या कडेन उलोवंक मेळोंक ना. फायनली आमी सगळ्या देवाक उलो मारलो. देवाक सांगलें हे आतां जी फायल आसा आमी तुज्या नांवांनी आतां हांगा इनवर्ट करता आनी घरा वयता, कित्याक आमी आनी कांय करपाक शकना. कित्याक आमचें टिकेट बुकींग जाल्लें वचपाचें येवपाचें, आनी रावपाक आमच्या कडेन तितले कापास्तादूय नासले, कित्याक ते दीस फ्रायडे आसलो, सॅटर्डे संडे आनी सोमार मेरेन म्हणजे 3 दीस दिल्ली रावपाचो म्हणल्यार परत खर्च आसलो. तेका लागून आमी देवाचें नांव घेतलें आनी ती फायल इनवर्ट केली आनी आमी येयले. ते जावन म्हाका दिसता 12-13 दीस जाले. 12-13 दिसान आमी नॉन स्टॉप फोन करताले, पूण कोण फोन उखलिनासलो थंय. मागीर आमचे थोडे दिल्लीचे कोण फ्रेंड जे आसले, वळखीचे आसले, तांकां आमी थंय वचोन इन्क्वायरी करपाक लायले, कित्याक आमच्या कडेन काय वचपाक थंय जाय नासले परत. सो ते थंय इन्क्वायरी करून येताले, पूण रिप्लाय येनासलो. पूण फायनली 17 तारखेर आमकां तेंचो मेल येयलो की तुमचे लेटर आनी एप्लिकेशन आमकां मेळ्ळा आनी आतां तुमी आमकां सांगा की तुमकां फुटबॉल जाय की आनी खंयचो सिम्बॉल जाय. तेन्ना अशें तेंच्यांनी क्लियर कट ते लेटरान नासले की आमी स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी जाला म्हणून. आमी कन्फ्युजनान आसले की आतां कितें हें लेटर, कितें म्हणून समजपाचें, पॉझिटिव्ह काय नेगेटिव्ह काय कितें कांय कळनासलें. मागीर आमी चिंतलें की जर नेगेटिव्ह आसलें जाल्यार खंय ना खंय थंय सांगपाचें की तुमी जें एप्लिकेशन केलां तें वॅलीड ना, नाल्यार तुमची पार्टी एलिजिबल ना, हें लेटर येवपाचें. सो आमी तें पॉझिटिव्ह घेतलें.
हॅलो सगळ्यांत पयलीं म्हटल्यार आमच्या प्रजासत्ताक दिसाची हुलुनीत परबी आनी ही खुश खबर आमकां बोडगेश्वराच्या जात्रे दीस मेळ्ळी जे 2 दीस फाटीं त्या दिसा गोंयचोच एक राखणदार आमचो कामुर्लेचो ज्या मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आमी झगडटा त्या जिटिया देवाचोय वर्धापन दिन आसलो आनी तसोच आतां कितली वर्सां जाली 2017च्यान जे आमी झगडटा हे सगळ्या देवांच्या आशिर्वादान मागीर आमचो जेजू जावं सायबीण जावं अल्ला जावं नाल्यार बाकी खंयचेय देव नाल्यार युनिवर्सल पावर जी आमकां अजून मेरेन एकठांय धरून आहा जी आमकां बोल्सांत पयशे नासतना ड्रायव्ह करता जी आमकां शक्ती दिता ह्या माय भूंयक लागून वावरपाक जी आमकां शक्ती दिता एक फॅमिली म्हणून रावपाक जी युनिवर्सल पावर आमकां मोटिवेट करता ह्या जमनीक लागून जीव दिवपाक रगत दिवपाक घाम दिवपाक आपलो वेळ दिवपाक ही पार्टी भाड्याची पार्टी न्हू ही पार्टी कोणाचे वोट स्प्लिट करपी पार्टी न्हू ही पार्टी चॅटिंगा करून दलालगिरी करपी पार्टी न्हू ही पार्टी महालक्ष्मी कडेन आनी खुर्सा कडेन वचून फोटिंगपणा करपी पार्टी न्हू ही पार्टी बीजेपीक आपले आमदार सप्लाय करपी पार्टी न्हू ही पार्टी जावन आसा गोंयकारांची ही पार्टी जावन आसा गोंयकारांच्या अस्तित्वाची गोंयकारांच्या आयडेंटिटीची आनी ही पार्टी जावन आसा गोंयकारांचो आवाज जो आवाज इतली वर्सां गेली 65 वर्सां दाबून दवरलो चेपून दवरलो गोंयकारांक आमच्याच गोंयान 3rd क्लास सिटीजन म्हणून आमकां कॅटेगरी केली पंचायतीन गेल्यार आमकां व्हॅल्यू ना मामलेदारान गेल्यार आमकां व्हॅल्यू ना एसेंब्लीन गेल्यार आमकां व्हॅल्यू ना आमकां खंयच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान गेल्यार व्हॅल्यू ना रस्त्याचेर आमकां व्हॅल्यू ना इंडस्ट्रीन गेल्यार व्हॅल्यू ना फॅक्टरीन गेल्यार व्हॅल्यू ना बाजारान गेल्यार व्हॅल्यू ना दुकानार गेल्यार व्हॅल्यू ना आयज आमकां गोंयकारांक काबार केले गोंयकारांक सोंपयले अक्षरशः ह्या बीजेपीन काँग्रेसीन एमजीपीन गोवा फॉरवर्डान आनी आपान काबार केले खेळ केलो आमच्या कडेन आमच्या आयडेंटिटी कडेन खेळ केलो आमच्या अस्तित्वा कडेन खेळ केलो आमच्या जिवना कडेन खेळ केलो आमच्या फ्युचरा कडेन खेळ केलो लिटरली खेळ केलो हे जे पार्टी येतात गोंयान आनी गोंयांक लागून वावरता म्हणून सांगतात गेल्या इलेक्शनाक जशे अळमीक येयल्ले टीएमसी येयल्ली ममता दिदी येयल्ली खंय आहा ती ममता दिदी काँग्रेस येयल्ले गोंयकारांक साल्वार करपाक 2017च्यान पळयताय कोणाक साल्वार करता हे बीजेपीक साल्वार करता गोंयकारांक हे बीजेपी भाड्याचे बैल घेवन आपली पार्टी चलयता तांच्या कडेन कापासतात ना आपले आमदार निवडून हाडपाक आणि आपणाक जगातली सगळ्यात व्हडली ऑर्गनायझेशन व्हडली पार्टी म्हणटा पूण भाड्याचे चोरलेले आमदार घेवन राज्य चलयता 2017च्यान चोरलेल्या आमदारांचेर बीजेपी आपले राज्य चलयताची लायकी तीच चोरपाची लुटपाची नागोवपाची गोंयकारांक लागून कशें गोंय राखता आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना नाजाल्यार पोगो बिल आनी आमचे ज्यो मागण्यो आसा नाल्यार आमचे जे विक्रांती आसा रेव्होल्युशन आसा हे कशें कायद्यान बसता हे आमी ईसीआयक बरयले जे लोक अजून पर्यंत स्पेशली बीजेपीचे थोडे स्पोक्स पर्सन असतात जे मिडिया जेन्ना डिबेट जाता तेन्ना येतात आनी ते म्हणटात की आरजीचे पोगो बिल इज अनकॉन्स्टिट्युशनल जाल्यार तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की हे पोगो बिल जेन्ना अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून आमच्या पार्टीचे रजिस्ट्रेशन आडोवपाचो प्रयत्न तुमच्या कडल्यान जालो तुम्ही थोड्यांक यूज केले आमच्या अगेन्स्ट आनी तांकां लेटरां घालपाक लायली ते आमी डिफेंड केले ते पोगो बिल आमी डिफेंड केले आनी फायनली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान आमकां नोव्हेंबरान आमकां रजिस्ट्रेशन दिलें आनी सेम रिजन हे पोगो बिल आमी एसेंब्लीन घातले ते पोगो बिल कॉन्स्टिट्युशनल
कॉन्स्टिट्युशनली करेक्ट आसा आनी ते कॉन्स्टिट्युशनान बसता हे बीजेपीक खबर आसा. कित्याक जर इलेक्शन कमिशन अप्रूव्ह करता आमची फायट, आमची पार्टी, आमचे रेव्होल्युशन, आमचे मागण्यो जर इलेक्शन कमिशन जर अप्रूव्ह करता जाल्यार ते कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियनूय ते बसता हे ह्या बीजेपीक सारखे खबर आसा. आनी दॅट इज द रिजन आमच्या आमदारान जेन्ना पोगो बिल असेंब्लीन घातलें, पहिल्याच असेंब्लीक आमी प्रॉमिस केल्ले लोकांक की आमी निवडून येयल्या उपरांत पहिल्याच असेंब्लीन आमी पोगो बिल घालतले. ते पोगो बिल आमी जेन्ना घातले ते पोगो बिलाचेर डिस्कशन सुद्धा करूंक ना. वयल्यान ह्या बीजेपीन पोगो बिलाची फकाणां केली म्हटल्यार ह्या कॉन्स्टिट्युशनाची फकाणां केली, ह्या संविधानाची फकाणां केली. जे आपणाक अख्ख्या वर्ल्डातली सगळ्यात व्हडली पार्टी म्हणटा, अख्ख्या भारत देशभर इंडियाभर तेंचे कितलेशेच गव्हर्नमेंट आसा, व्हडले व्हडले तेंचे लॉयर्स आसतले, एडवोकेट आसतले, एक्सपर्ट्स आसतले. आनी तांकां सगळ्यांक खबर आसा की आमी जे कितें करता दॅट इज कॉन्स्टिट्युशनल बिकॉज ह्याच बीजेपीच्या गव्हर्नमेंटाच्या हरियाणा गव्हर्नमेंटान आपल्या लोकलांक लागून थंयसर रायट दिल्या. ह्याच भारत देशान झारखंडान आपल्या लोकांक झारखंडी म्हणून डिफायन केल्ले आसा आनी तांकां कॉन्स्टिट्युशनली तांकां थोडी रिजर्वेशन दवरलेली आहा. आंध्र प्रदेशानूय दिल्लेली आसा, कर्नाटकानूय तशी आसा, जाल्यार गोंयानूय ती जावपाक शकता हे बीजेपीक खबर आसा. म्हणून हे बीजेपीच्या सगळ्या आमदारांनी, मिनिस्टरांनी आनी चीफ मिनिस्टरान पोगो बिलाची फकाणां मारली, म्हणजे गोंयकारांची फकाणां मारली, गोंयकारांच्या अस्तित्वाची, गोंयकारांच्या एक्झिस्टन्साची आनी गोंयकाराची जी आयडेंटिटी आसा तेची फकाणां मारली. कित्याक ह्या बीजेपीक एकूच गजाल कळटा, ती म्हटल्यार अनकॉन्स्टिट्युशनल कशें वागपाचें, असंविधानीक कशें वागपाचें, ह्या संविधानाच्या अगेन्स्ट कशें वागपाचें आनी हे जे आमचें कॉन्स्टिट्युशन आसा संविधान तेचो मर्डर कसो करपाचो, तेका कशें जिते मारपाचें आनी कशें डेमोक्रेसी सोडून डिक्टेटरशीप कशी हाडपाची हे बीजेपीक खबर आसा. तेकाच लागून आमचे पोगो बिल तेंच्यांनी डिस्कस सुद्दां करूंक ना. इतलो भंय तांकां पडला. कित्याक आमी केपेबल आसा, आमचो आमदार केपेबल आसा ते डिफेंड करपाक असेंब्ली. ते कितले कॉन्स्टिट्युशनल आसा, कितले रायट आसा आनी ते आमकां मेळपाकूच जाय. हे सगळे बाकीचे जितले आमदार आसा जे पोगो बिल सपोर्ट करिना ते खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचे जावं ते एक्सपोज जाय म्हूण आयज भियाता असेंब्ली. गोंयकार तांकां वोट मारचो ना म्हणून ते भियातात. तांकां मायग्रंटांचो मोग आसा, मायग्रंटांक प्लीज करपाक जाय, मायग्रंटांक तांकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. हे मायग्रंटांची वोटींग, तेंचे इलिगल धंदे, तेंची मस्ती, ही सगळी तेंचे क्रायम्स हे सगळे प्रोटेक्ट करपाक जाय. दॅट इज द रिजन पोगो बिल अजून पर्यंत असेंब्लीन डिस्कस करीन. भायरूय मारूंक ना. पयलीं म्हटल्यार हे लक्षात दवरपाक जाय की पोगो बिल तेंच्यांनी भायर मारूंक ना. अजून अभ्यासान आहा ते तशेंच आहा, होल्ड करून धरला. सो ही फायट जेन्ना आमी केली 2022 आमी 38 आमी आमचे कॅन्डिडेट्स घालून इतली वोट काडली, एक आमदार आमचो निवडून हाडलो. ह्याच बीजेपीच्या आमदाराक जो इतली वर्सां थंयसर आसलो, न्हिदोन आसलो, तेका सामकोच न्हिदयलो. हे बीजेपीक दाखोवन दिले की एक नवीन पार्टी सुद्धा तुमकां हालोवंक शकता. एक नवीन पार्टी विदाउट मनी पॉवर तुमकां घरा बसोवंक शकता. हे रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टीन दाखोवन दिले सानंद्रे. आता आयज एक असो दीस येयला आनी असो क्षण येयला जो आमकां लागून खूब इमोशनल आसा, खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी आमच्या काळजाच्या देगेक आसा. कित्याक 2017च्यान जे आमी भायर सरलेले गोंय राखपाक लागून, जे अजून मेरेन भायर आसा, अजून मेरेन गोंयाक लागून वावरता, आनी जी पॉलिटिकल पार्टी 2021 फॉर्म जावन 2022 10% वोट शेअर घेवन थर्ड लार्जेस्ट पार्टी इन गोवा जावन फर्स्ट लार्जेस्ट रिजनल पार्टी गोंयान जावन एक आमदार आनी 10% वोट शेअर घेवन जी येयली आयज असो
कित्याक तुमी 10% वोट शेअर मेळला पूण हो वोट शेअर समज तुमकां देंवलो एका टायम समज देंवलो जाल्यार तेन्नाय तुमकां रिकॉग्नायज जावंक शकता तुमी तो ते मेंटेन दवरपाक तुमची कितें मेंटेन दवरपाक जर आमी जर आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आफ्टर इलेक्शन एकूच पॉलिटिकल पार्टी आसा जी पार्टी नॉन स्टॉप ग्राउंडाचेर काम करता, नॉन स्टॉप लोकांचे विशय घेता, इश्यूज घेता, लोकांचा आवाज म्हणून आसा. आमचो आमदार असेंब्लीन आवाज काडटा आनी आमचो प्रयत्न इतलोच आसा की मॅक्झिमम लोकां कडेन पावपाचे, मॅक्झिमम गोंयकारांचे विशय आसा, इश्यू आहा ते हायलायट करपाचे, सॉल्व करपाचे, असेंब्लीन वचून मांडपाचे, तेजेर अश्युरन्स घेवपाचे आनी तेजेर सोल्युशन हाडपाचे. सो आमकां तरी दिसना की असो टायम येतलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो शेअर आसा, वोट शेअर आसा तो देंवतलो म्हणून. कित्याक आयज जर आमी गोंयांत पळोवपाक गेले, असेंब्लीन सुद्दां जर पळोवपाक गेले जाल्यार देर इज ओन्ली वन ऑपोजिशन, दॅट इज RGP, जी एक्चुअल ग्राउंडाचेर आनी असेंब्लीन ह्या बीजेपीक फायट दिता आनी ज्या पार्टीकी बीजेपी सामकी भियेता. आनी तेकाच लागून आमकां आडोवपाक लागून आमच्या भुरग्यांचेर हल्ले जातात, आमच्या भुरग्यांचेर केसीस जाता, आमच्या भुरग्यांक धमक्यो येतात, ऑफरी येतात, हे सगळे गजाली जाता. सो आमकां पूर्ण खात्री आसा की आमी जो आमचो वोट शेअर आसा 10% तो वोट शेअर वाडोवन आमी सरकार करतले ह्या गोंयांत. आमकां इतली खात्री आसा की जे गोंयकार आमकां भुरगे म्हणून पळयताले, इमॅच्युअर म्हणून पळयताले, नाल्यार हे भुरगे कितें करतले म्हणून पळयताले, नाल्यार थोडे आमकां वोट स्प्लिटर म्हणून जे पळयताले, सगळ्यांचे जे डावट आसा ते क्लियर जाला आसतले. आयज सगळ्यांक कळ्ळां आसतलें की RG पार्टी हे कितें, स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी. पयल्याच इलेक्शनाक जावप म्हटल्यार जोक न्हू. कितल्याशाच पार्टीक कितलीशीं वर्सां 10-15 वर्सां लागली. आयज जर पळयत आमी जाल्यार दुसरी पार्टी खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी तिचो ऑल ओव्हर गोवा एक्झिस्टन्स ना. आयज इतले ग्रँड ओल्ड पार्टी म्हणणारे स्वताक आयज कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक भियात. आयज तेंच्या कडेन कॅन्डिडेट ना लोकसभेक घालपाक. ही परिस्थिती आयज त्या पार्ट्यांची जाल्ली आहे. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन 19 डिसेंबराक आमच्या गोंय मुक्ती दिसाक 2 कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले. कोणाचो बोवाळ ना, पार्टीन कसले डिफरन्सीस ना, कोणे रिवोल्ट करूंक ना, कोणे तेजेर अविश्वास दाखोवंक ना. प्रत्येकान ते एक्सेप्ट केले. प्रत्येकान कित्याक हो डेमोक्रेटीक प्रोसेसान तो कॅन्डिडेट दोनूय सिलेक्ट जाल्ले. सो आमी पूर्ण लोकांक खात्री दिता की ही पार्टी कमी जावपाची ना. हो सपोर्ट लोकांचो वाडत रावतलो. आमकां नक्की खात्री आसा, आमकां गॅरंटी आसा आनी ही पार्टी फक्त ग्रो जातली. एक दीस ह्या पार्टीचो सरकार गोंयांत आसतलो. ह्या पार्टीचे दोनूय MP पार्लिमेंटान बसतले आनी गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून उलयतले. थँक्यू. सगळ्यांक रिपब्लीक डेची परबी आनी सगळे एक्सायटेड आहात. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी 17 कॉमेस्ट केल्ली रेव्होल्युशनरी गोवन म्हणून आनी मागीर वाड जायत रावली. क्रांतिकारी जायते आहलोले नेट दवरलो. क्रांतिकारी आमचे भाव इतलो तुमी सगळे फाटी दवरून तुमचे पर्सनल लायफांतले जितले पळय तुमची पर्सनल लायफाचे मॅटर फाटी दवरून तुमी गोंयचे पासत ते मुखार सरले. आनी ही पार्टी इतली फास्ट ग्रो जावपाक दर एक गोंयकाराचो आमकां आदार मेळ्ळो आहा. सो सगळ्या गोंयकारांक दर एक गोंयकारांक खंय आसा तुमी संवसाराचे खंयचे कोणशार आसूं, गोंयांत ना जाल्यार संवसाराचे खंयचे कोणशार जाल्यार ही पार्टी तुमकां लागून जाल्या, दर एक गोंयकाराक लागून जाल्ली आहा. आनी इतली फास्ट पार्टी आनी खंयची ग्रो जाल्ली म्हज्या लायफान जाल्यार हांवें पळोवंक ना. सो आतां सगळे एक्सायटेड जाल्ले आहा. रिपब्लीक डे आहा, चड वेळ हांव घेयना. आयज सगळ्यांचो एक जेन्ना आमी कॅम्पेनिंग करताले दोनी वटेन मोस्टली लोकांचो एकूच एक विचार आसतालो की सिंबॉल कितें मेळटलो, आमकां फुटबॉल मेळ्ळ्यार बरें जातालें, हेंच आसलो प्रश्न. पूण आयज फायनली आमकां तो फुटबॉल मेळ्ळा, पार्टी रेकॉग्नायज जाल्या आनी आमचो फ्लॅगूय बीन आमी तुमच्या मुखार दवरला. आनी हें सेलिब्रेट करपाक तुमी सगळे भुरगे सारके एग्रेसिवली रावल्यात. सो हांव चड वेळ घेयनासतना हें सेलिब्रेशन करपाक हांव सगळे भुरग्यां लागीं मागतां तुमी ऑफिसाचे भायर सकला रावचें आनी सगळ्यांनी हे व्हड उमेदीन एक काळजान एक मनान हे सेलिब्रेशन करया आनी फुटबॉल सदांच आमच्या गोंयकाराच्या काळजान दवरया. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी आमी तांकां हार्ड कॉपी आनी कुरियर केली. मागीर रोखडेंच 24 तारखेर सांजचो म्हाका दिसता 4:30 काय 5 मेल येयलो. अज्यान तो मेल पळयलो, म्हाका फोन केलो. मागीर आमी विरेशाक विश्वेशाक आमी 4-5 जाणां तांकां सांगले. पूण
खंयच्याच भुरग्याक आमी ही गजाल सांगूंक ना. आमच्या वांगडा जे भोंवतात क्लोज आसा जे कॅम्पेन करतात तांकां सुद्दां आमी त्या दिसा सांगूंक ना. कित्याक आमकां अशें करपाचें नासलें की तांकां सांगलें हांकां सांगूंक ना. सो आमच्या भितर आमी सांगलें कित्याक आमकां बाकीची तयारी करपाक जाय आसली, फाटलें प्रेझेंटेशनां करपाक जाय आसली. बाकीची जी तयारी आहा ती सायलंटली आमी केली आनी सगळ्या भुरग्यांक हांगा आपयले. भुरगे आयज येयले आनी जेन्ना ते डिक्लेअर जाले, आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेताले तेन्ना जेन्ना आमी स्टेट पार्टी म्हणून रेकॉग्नायज केले म्हणून सांगले, हांगा भुरगे लायव्ह पळयताले तेन्ना हांगा ढोलांचो गजर जालो, ढोल वचपाक लागले. तो मुवमेंट आमकां जाय आसलो, ती उमेद आमकां भुरग्यांच्या मनाचेर तोंडाचेर दिसलेली जाय आसली. आनी तेकाच लागून हे आमी भुरग्यां कडल्यान सरप्रायज दवरले. तेका लागून जर ह्या गजालीक लागून जर खंयच्याय क्रांतिकारी भावाक आनी भयणीक जर वायट दिसला आसात जाल्यार मना काळजांतल्यान सॉरी म्हणटा आनी म्हाका दिसता की तुमी मोठ्या काळजान आमकां माफ करतले. मागीर नेक्स्ट आमचो फुटबॉल सिंबॉल, आमकां फुटबॉल सिंबॉल जो येयलो तो फुटबॉल सिंबॉल आमी आयज आउट केलो. आनी फुटबॉल सिंबॉल आउट जाल्या उपरांत मागीर आमचो फ्लॅग आउट जालो. फ्लॅगाक लागूनय आमचे मिटींग जाल्ले तेन्ना आमचो दुसरो कलर आमी फायनलायज केल्लो. पूण तो मागीर परते आमचो 1 म्हयन्याचो गॅप उरल्यार तेन्ना 2-3 एक्सपर्टां कडेन जेन्ना उलयले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें की असो फ्लॅग आसपाक जाय जो गोंयच्या मातयेक आनी गोंयच्या आयडेंटिटीक मॅच जावपाक जाय. सो आमी 4-5 परती कॉम्बिनेशन स्टेट रिकॉग्निशन आणि फुटबॉल ऑफ सिंबॉल. सो हे जावपाचें म्हणल्यार 2022 इलेक्शन आशिल्लें. तर इसीआयचो कायदो आहा की पॅराग्राफ 6A इलेक्शन सिंबॉल्स रिजर्वेशन एंड अलॉटमेंट ऑर्डर म्हणजे जेन्ना जेन्ना इलेक्शन जाता खंयच्या स्टेटीन तेंचे पोल परफॉर्मन्स जावन पोल पॅनल बसता आनी ते स्टेटीन कितें परफॉर्मन्स आसा त्या प्रमाणे ते मागीर तांकां रिकॉग्निशन दिता नाजाल्यार डी रिकॉग्निशन करता आनी सिंबॉल आहा तो मागीर ते प्रमाणे ते रिजर्व करता. सिमिलरली तेन्ना 2022 आमी कंटेस्ट केल्ले. आमचो जो वोट शेअर आसा 9.83 टू बी प्रिसायज. ते 6A पॅरा 6A आनी ती ऑर्डर आसा इलेक्शन रिजर्वेशन ऑर्डर तितून बसतालो की तो कायदो कितें म्हणटा की जे प्रिवियस इलेक्शन आसा म्हणजे ते आमचो गोवन पार्टी 2022 लोकसभा जनरल इलेक्शन्स तेजे जर 8% आनी कोणी चड वोट शेअर घेता तेका ती स्टेट रिकॉग्निशन आनी तेजो सिंबॉल तो रिजर्व जातलो म्हणून तसो सिंपल कायदो आसा. खंय ना खंय तरी लास्ट झडपी बाय इलेक्शन जालें तेन्ना आमकां कळ्ळें की आमचे सिंबॉल रिजर्व जावंक ना. मल्टिपल विजिट्स केली आमी स्टेट इलेक्शन कमिशनाक मेळ्ळे, सीईओक मेळ्ळे, मागीर इलेक्शन कमिशनाक मेळ्ळे. तरी पूण कितें तरी तेंचे इंटरनल टेक्निकल एरर नाल्यार तेंचे कितें तरी मिटींग सारकी जावंक ना म्हणून तेंचे कडेन ते मिस जालें.
मागीर आमी परत रिप्रेझेंटेशन केलें की आतां लोकसभा इलेक्शनचे ऑलरेडी सिंबल अलॉटमेंट करपाक ऑलरेडी आउट जाल्ले आसा. खंयची अनरिकॉग्नायज पार्टी आसा नाल्यार कोणी दुसरी जर पार्टीज आहा तांकां सिंबल जर मागपाक जाय तर मागोवंक. आमी तो प्रोसेस चालू करताले. तेन्ना आमकां कळ्ळें येलें की आमी तो क्रायटेरिया फुलफील करता, आमी स्टेट रिकॉग्निशन पार्टी जावपाक जाय आनी आमचो जो फुटबॉल सिंबल आहा तो लायफ टायम आमकां रिजर्व जावपाक अशें प्रोविजन आसा. म्हणून आमी इलेक्शन कमिशनाक गेले, दिल्ली गेले, आमी इलेक्शन पर्सनली विजीट केलें. मागीर आमचे सीओक मेळ्ळे, थंयसर मल्टिपल विजीट्स केले, तांकां रिप्रेझेंटेशन केलें. आनी आमचें रिप्रेझेंटेशन तेन्ना 17 जानेवारी तेंच्यांनी एक मेल धाडलो की तुमचे जे लेटर्स आहा, तुमचे ते क्रायटेरिया तुमी फुलफील करता, तुमकां खंयचो सिंबल जाय ते तुमी सांगा. पण आमी सांगलें की 17 तारीख आमी परत रिप्लाय केलो तिका की आमकां फुटबॉलूच जाय, की लास्ट आमचो पोल परफॉर्मन्स बरो आसलो सो आमकां फुटबॉलूच सिंबल दिवचो म्हणून. सो म्हणून तितून फाटल्यान पळयता 24 तारखेक बोडगेश्वराची जात्रे दिसा, देवा बोडगेश्वर जात्रे दिसा 24 तारीख इसीआयन जो अंडर सेक्रेटरी आसा जयदेव लहरी तेजे तेणी सायन मारला तेजेर आनी तेणी आमकां कम्युनिकेशन हे धाडला. आनी हे व्हेरी इम्पॉर्टंट कम्युनिकेशन हांव मुद्दम वाचून दाखयता इंग्लिशीन. द कमिशन हॅज ग्रांटेड recognition to the Revolutionary Goans Party as a state party in the state of Goa under the provisions of election symbols and reservation and allotment order 1968. पुढे कितें म्हणटा, further it is also informed that in the view of party's request letter vide 17/1/2024 the symbol football has been reserved for the party in the state of Goa. हेजो मिनिंग सिंपल आसा की फुटबॉल सिंबल गोंयांत तरी खंयचीच पार्टी न्यू पार्टी येता ना दुसरी पार्टी घेवपाक शकना. ही फक्त एक्सक्लुझिवली आता रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टीकूच जाल्ली आसा. सिमिलर फुटबॉल नॉर्थ इस्ट स्टेटींनी आसा, फॉर एग्जांपल अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपूर, मेघालय तांकांय आसा, तांचोय रिजर्व आसा. बट गोंयांत तरी फुटबॉल खंयचीच पार्टी घेवंक शकना वा आमकांच रिजर्व जाल्लो आसा. आनी हितूनसून जे ऑपोजिशन नाजाल्यार दुसरे कोण म्हणटा आमकां की आमी वोट स्प्लिटर नाजाल्यार आमी येयला की ती बी टीम नाजाल्यार दुसरी कसली टीम म्हणटा. आयज इलेक्शन कमिशनान ऑफिशियली आमकां रिकॉग्निशन केलेलें आसा. आणि हेजे रिकॉग्निशनचे बेसीस कितें आहा, पोल परफॉर्मन्स ऑफ 2022 इलेक्शन्स. म्हणजे आमी इलेक्शन्स फुडली आनी जी फुडली येवपाची इलेक्शन्स आहा ती फुटबॉल सिंबलाचेरच कॉन्टेस्ट करतली. जी झेडपी इलेक्शन जावं नाजाल्यार मागीर स्टेट इलेक्शन जावं, सगळीं येता ती इलेक्शन. आनी हे पार्टीक अशें ना की हे एक टर्माचे इलेक्शन्स, हे पार्टीक पर्पेच्युअल सक्सेशन आहा. जेन्ना पर्यंत जितली इलेक्शनां जातली गोंयांत ती कॉन्टेस्ट आनी इंडियन जातली ती कॉन्टेस्ट रेव्होल्युशनरी गोवन फुटबॉलाचेर करतली. सगळे प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. 75th रिपब्लीक डे ची सगळ्यांक उनवणीत परबी. आतां मनोजान एक मोठो अनाउन्समेंट जो केल्लो आसा 2017च्यान जी रेव्होल्युशनरी गोन्स स्टार्ट जाली आनी 2022चे इलेक्शन आमी लढले. तुमी पळयलां आसतलें खुबशे अप्स डावन्स आमकां येयले, पण आमी केन्नाच एकामेकाचो हात सोडूंक ना. आमी घटमूट रावले आनी हो जो पक्ष आसा रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष हो घडयलो. तो घडयल्या नंतर 2022चे इलेक्शन लढले. इलेक्शनान आमकां खूब मोग मेळलो गोंयकारांचो, ज्या मोगान आमकां 10% वोट शेअर गावलो आनी गोंयची आमी तिसरी पार्टी जाली जे हायेस्ट वोट शेअर आसले, थर्ड हायेस्ट वोट शेअर. तशेंच फर्स्ट हायेस्ट आमचे रिजनल पार्टी वोट शेअर आसले. आनी तेन्ना खूब जाण हेच्या पयलूय आमकां खूब कितें म्हणटाले की हे कितें येयल्या, हे भुरगे येयल्या, हे भुरगे कितें करपाक शकता, हे बेश्टेच उलयता मात कांय करपाक शकना. बट सगळ्यांक सांगपाक सोदता जेन्ना हे इलेक्शन जालें तेन्ना सगळ्यांची तोंडां बंद जालीं. आजून पासून खुबशे जाण हे उलयत आसता, आजून पासून थोड्यांच्या तोंडान तेंच चालू आसा. पण परत एकदां सांगपाक सोदता आमकां लायटली घेवं नाका. आमी हेच्या पयलूय त्याच पद्दतीन काम केल्लें आसा आनी आतां हेच्या फुडेंय त्याच पद्दतीन काम करतले. जेन्ना हांव निवडून येयलो रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षाचेर निवडून येयलो आनी जो आमकां आयडेंटिटी एक रेव्होल्युशनरीज म्हणून मेळ्ळी, आयज खंय ना खंय ती विधानसभेन आमकां ती रिप्रेझेंट करपाक मेळटा. आनी लोकांचे जे विशय आसा, गोंयकारांचे जे जितले विशय आसा, प्रत्येक गोंयकार आमकां कितें कितें सांगता ते आमी खंय ना खंय ते मांडपाक शकता. आयज एक प्राउड मुवमेंट आसा तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी. आमची जी मोगाची पार्टी आसा, गोंयकारांची मोगाची पार्टी आसा, ती स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. आनी इतलो व्हडलो दीस जो रिपब्लीक डे आसा, ज्या दिसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आमकां रिप्रेझेंट केलो डॉक्टर भीमराव आंबेडकरान, तेणेन आमकां हो कॉन्स्टिट्यूशन दिलो. आनी त्याच दिसा आयज आमी हे डिक्लेअर करता की गोंयची एक रिजनल पार्टी स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा.
आनी रिकॉग्नायज करपाक लागून इम्पॉर्टंट कितें आसा, जेन्ना आमी पार्टी म्हणटा, पार्टीक खूब इम्पॉर्टंट तें म्हणजे सिम्बॉल. आयडेंटिटी कोण दिता? सिम्बॉल दिता. प्रत्येक पार्टी आख्खे इंडियेन तुम्ही पळयता आसतले डिफरंट सिम्बॉल्स आसा. पण एक गोंयचो मोगाल आनी गोंयच्या मोगान आमी रिप्रेझेंट गेले ते इलेक्शन, आनी हांव डिक्लेअर करपाक सोदता एक प्राऊड मुवमेंट जो आसा गोंयकारांक. परत एकदां आमचो सिम्बॉल रिजर्व जाल्लो आसा तो म्हणजे फुटबॉल. आनी ह्या फुटबॉल सिम्बॉलान आमी हे जे इलेक्शन आसा, फुडली जितली इलेक्शन जातली ती इलेक्शन आमी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर कंटेस्ट करतले. गेले ते इलेक्शनूय आमी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर कंटेस्ट केल्ले आनी 10% वोट शेअर गावलो. हांव निवडून येयलो. आमकां आयडेंटिटी हो जो फुटबॉल आसा ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आतां आयडेंटिटी आसा. आमचे फुडली अस्तित्व घडोवपाक लागून गोंयकारांचे अस्तित्वाक लागून आमी झुजता. गोंयचे अस्तित्व आनी गोंयकारांचे अस्तित्व आनी हे फुडें व्हरपाक लागून हो जो फुटबॉल आसा हो आमकां डायरेक्शन दितलो. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन जेन्ना जेन्ना फुडली आमची इलेक्शनां जातली, दर आतां लोकसभा इलेक्शन, फुडें झेडपी इलेक्शन आसतलें, परत असेंब्ली इलेक्शन आसतलें. सो ह्या इलेक्शनाक आमचो गोंयकारांचो, तुमी सगळ्यांक खबर आसा ही गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा. फुटबॉल म्हटल्यार गोंयकारांची आयडेंटिटी आनी हे आयडेंटिटी फुडल्या इलेक्शनाक तुमी मतां मारची आनी सपोर्ट करचो. कित्याक आमकां जाय की आमचे गोंयकार, जी आमची गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा ती फुडें वचपाक जाय आनी लोकांचो जो मोग आमकां हेच्या पयलीं मेळिल्लो आसा हेच्या फुडेंय मेळटलो हें म्हाका दिसता. कारण प्रत्येक कडेन जेन्ना आमी वयता, आतां पासून आमी जेन्ना कॅम्पेनिंगाक वयता, सगळे लोक आयज खरेंच काळजांतल्यान आमकां मोग दिता, आमकां एक आशेची किरण म्हणून पळयता आनी ती किरण खंय ना खंय आयज फुडें वयता. आनी स्टेट लेवल पार्टी तशेंच आमचो सिम्बॉलूय रजिस्टर जाल्लो आसा आनी हो खूब गर्वाचो गजाल आसा आमकां सगळ्यांक. कारण एक बारीक समाजाचे आमी सगळे जे बांधव आसले ते एकटे जाले खंय ना खंय गोंयांत क्रांती हाडपाक लागून. आनी ही क्रांतीचो जो मुवमेंट आसा ह्या पयल्या इलेक्शनाक सिम्बॉल रिजर्व जावपाक एक बारीक गोश्ट न्हू. आनी तशेंच जी आमची पार्टी रजिस्टर जावपाक, पार्टी स्टेट लेवल रिकॉग्नायज जावपाक ही बारीक गोश्ट न्हू. विथआउट मनी पावर, विथआउट मसल पावर, जावं विथआउट जे चिकन सोरो दितात ते सोडून आसतना आमचे जे मोगान आनी एक अवेरनेस क्रिएट आमी जे केले गोंयभरात, हितून आमकां खंय ना खंय हो सक्सेस मेळिल्लो आसा आनी असोच मोग गोंयकारांचो आमकां आसचो आनी अशें आमी फुडें व्हरया. हांव मागतां आमचो अजया कडेन की तेणेन फुडले क्षण आमकां सांगचे. हे उमेदीन, त्या दिसाच्या उमेदीन आयज आमचे सगळे आरजीचे भाव आनी भयणो आमचे क्रांतिकारी जमलेले आहा हो सेलिब्रेट करपाक. आयज तुमच्या फुड्यान आमी एक अनाउन्समेंट करपाक सोदता. जे अनाउन्समेंट इतले इम्पॉर्टंट आसा की हे अनाउन्स जाल्या उपरांत आमचे क्रांतिकारी भाव भयणी, आमचे जितले आमचे आमचे आरजी सपोर्टर्स, वेल विशर्स, मोगी, वोटर्स जे आसा ना, जितले गोंयकार आसा जे आरजी आशेन पळयता, गोंयचो फ्युचर म्हणून पळयता, गोंयचो होप म्हणून पळयता, गोंयकारांचो आवाज म्हणून पळयता, हे तांकां सगळ्यांक उमेद जातली. हे सगळ्यांक आमी आरजीचे मेंबर्स नाल्यार आमी आरजीक वोट केला नाल्यार आरजीक आमी सपोर्ट करता नाल्यार आरजीक आमी फुडें वोट करतले, आरजीक आमी फुडें सपोर्ट करतले, जे कोणें आमकां आशिर्वाद दिला, जे कोणें आमकां डोनेशन्स दिला, जे कोणें आरजी घडोवपाक आनी आरजी ह्या लेवलार व्हरपाक जेंच्यांनी आमकां आधार दिला, ते ब्लेसिंग्स जावं, ते पयशांनी जावं नाजाल्यार ते ग्रावंड लेवलार काम करून जावं नाल्यार खंयच्याय वेन, इन एनी वे, इन एनी सेन्स जेंच्यांनी आमकां केला तांकां लागून हो प्राऊड मुवमेंट आसा. सो आयज आमी हे अनाउन्समेंट करता तुमच्या फुड्यान की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही एक थर्ड लार्जस्ट पार्टी इन गोवा आसा आनी लार्जस्ट रिजनल पार्टी इन गोवा आसा. ती इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियन स्टेट पार्टी म्हणून रेकॉग्नायज केल्ली आसा. जी पार्टी इतले दीस अनरेकॉग्नायज्ड आसली ती पार्टी पयलेच इलेक्शन कंटेस्ट करून आमच्या क्रांतिकारी भाव आनी भयणांच्या कुस्तार आनी ह्या लोकांच्या आशिर्वादान, ह्या देवांच्या आशिर्वादान, ह्या युनिवर्सल पावराच्या आशिर्वादान 2 दीस पयलीं म्हणजे बोडगेश्वराच्या जात्रे दीस ह्या पार्टेक इलेक्शन कमिशना कडल्यान ईमेल येयलो की आमची जी पार्टी आसा ती स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी जाला म्हणून. आतां स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी म्हटल्यार ह्या पार्टेक आयज एक स्थान मेळ्ळेलें आसा, एक रिस्पेक्ट मेळ्ळो आसा, एक व्हॅल्यू मेळ्ळो. आयज ह्या पार्टीचो व्हॅल्यू वाडलेलो आसा, ह्या पार्टीचो रिस्पेक्ट वाडलेलो आसा. ही पार्टी आतां
दुसऱ्या स्टेट पॉलिटिकल पार्टींच्या वांगडा पावली हा. ही पार्टी आता व्हडली जाल्ली आसा, ही पार्टी आता मॅच्युअर जाल्ली आसा. ही पार्टी आता गोयचो होप म्हणून आनी स्ट्रॉंग जाल्ली आसा आणि तिका स्ट्रेंथ आणि पॉवर मेळ्ळी. हांव सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करपाक सोदता, सगळ्या गोंयकारांक, सगळ्या क्रांतिकारी भाव आनी भयणांक आनी आमच्या सगळे जगाच्या फाटीर जितले आमचे वर्ल्डान आमचे गोंयकार आसा तांकां सगळ्यांक आनी तांकां एकूच प्रॉमिस करपाक सोदता की ही पार्टी ह्या फुडें फक्त ग्रो जातली. ही पार्टी तुमकां लागून काम करतली, तुमकां लागून रस्त्याचेर झगडटली, तुमकां लागून असेंब्लीन आनी पार्लिमेंटान झगडटली, तुमचो आवाज म्हणून असेंब्लीन आनी पार्लिमेंटान वयतली, आवाज काडटली. आनी आतां एक पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना जाता तेन्ना पॉलिटिकल पार्टीक तेचें अस्तित्व जाय, तेची आयडेंटिटी जाय. हांव मागता विरेशा कडेन, जो आर्जीचोच आमदार न्हू तर पूर्ण गोंयचो प्रत्येक गोंयकारांचो आमदार आसा, जो एक आर्जीचो एक प्रेसिडेंट म्हणून आसलो, एक सादो आर्जीचे आमी सगळे कार्यकर्ता, आमी सगळे रेव्होल्युशनरीज, आयज आमच्या वांगडचो भुरगो बोल्सान पयशे नासतना काम सोडून जेणे आर्जीक लागून जशें विश्वेशान काम सोडलें तशें विरेशान तेन्ना काम सोडलें पार्टी फुडें व्हरपाक. आनी आयज आमकां लागून तो प्राउड मुवमेंट आसलो तेन्ना जेन्ना विरेश आमदार म्हणून निवडून येयलो, जेन्ना पयले फावट असेंब्लीन पावलो, जेन्ना आमच्या आमदारान झोपडपट्टे विशय, ह्या मायग्रंटांचे इलिगल झोपडपट्टे विशय रेझोल्युशन घातलें, वाग कसो तेंच्या सगळ्यांच्या फुड्यान उबो रावलो आनी आपले विचार मांडले. आमी प्राउड फील करता जेन्ना आमचो आमदार ड्युअल वोटिंग कार्डाचेर उलयता. आमी प्राउड फील करता जेन्ना आमचो आमदार गोंयकार जे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर्स आसात, कितली वर्सां जाली, 20-20, 25-30 30 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करतात, 8-9 हजार 10 हजार पगार घेतात, तांकां परमनंट करपाचें रेझोल्युशन घालतात, मागणी करतात. आमी प्राउड फील करता जेन्ना आमचो आमदार पेडण्या पासून काणकोण मेरेन, सांग्या पासून सत्तरी मेरेन विशय असेंब्लीन मांडटा, त्या लोकांकडे वयता, त्या लोकांक विजीट करता. आपलीच कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हू तर आपचे गोंयचे प्रत्येक गोंयकार जो आसा जो तेन्ना ताका उलो मारतात, आपले विशय मांडपाक नाजाल्यार आपले विशय सांगपाक जेन्ना ताका आपयतात तेन्ना तो आपल्याच चितीन आसतना, आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी चितीन आसतना गोंयचो MLA म्हणून तो प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाठारांत तो वयता. हांव मागता विरेशा कडेन की फुडले जे आमचे इम्पॉर्टंट आनी एक अनाउन्समेंट आसा ते अनाउन्समेंट विरेशान करचें.